बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्या काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो मंगळार फेब्रुवारीची 5 तारीख. सांगतच मार्तीर आणि अंकवार जावन आशिल्ल्या आघाताचे स्मरण आमी करता. आयचो वांजेल मार्काच्या वांजेलांतलो अध्याय 5 वळी 20 आनी 1 40 आनी 3 पर्यंत. थंयसर जायराच्या दुवेक गूण करचे एक गडीत विवरचेला. जायर नावाचो सिनेगोगाचो अधिकारी आणि ताची मोरणाच्या तणयेर आसली. तो म्हणटा येवन म्हज्या दुवेक गूण कर म्हूण. आनी जेजू ताचे सांगाता भायर सरता. आनी अशें तो वाटेर वेता आसतना घडलेलें घडीती आयच्या वांजेलांत विवरचेलां. ते देखून हांव तें घडीत मात्र वाचतां आनी ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. 12 वर्सां तावन रक्तस्त्रावाचे पिडेन कश्टतली एक स्त्री आसली. सबार वैजाच्या हातांत पडून ती कश्टल्ली आनी आसलें सगळें तिणें वखदांक करसिल्लें तरी कांयपुणी बरेंपण जोडच्या बदलाक तिणें पिडा चडच करून घेतिल्ली. तिणें जेजू विशें आयकल्लें देखून लोकां जम्यांत रिगोवन ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तूर आपडलें. फकत ताचें आंग वस्तूर आपडोन जाल्यार हांव बरी जातलीं म्हूण तिणें चिंतलें. तक्षणच तिची रक्ताची झर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हणून तिका जिवा भितर भोगलें. तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां कुशीन फाटीं परतून म्हज्या आंगवस्त्राक कोणें हात लायलो म्हूण विचारी लागलो. शिसांनी जाप दिवन म्हळें, लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणें हात लायलो म्हूण तूं विचारताय. पूण जेजू आपणाक कोणें हात लायलो म्हूण सोदूंक तेणें पळयतालो. तेदवा आपणातय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोवन ताचे मुखार आयली आनी पांयांसर पडली आनी सगळें सत आसा तशें ताका सांगूंक लागली. तवळ जेजू तिका म्हणूंक लागलो, दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वच आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोव न्हू भयणीनो, एक घडी जें कितें आत्तां आमी आयकल्लें ताचें पितूर आमच्या मोतीक हाडया. त्या वांजेलांत आयकल्ले संगती आमच्या मोतींत आमी पिंतरावया. ल्हान आसतना हायड एंड सीक वा कण्ण मुच्चाले खेळ खेळलेलो उडास जागी
एकल्यान लिपोन रावंक आसा आणि ताचे उपरांत उरल्या सक्कड भुरग्यांनी लिपोन रावंक आसा आणि एकल्यान येवन लिपोन रावल्ल्या भुरग्यांक सोदून काडूंक आसा ताका कण्णा मुच्चाले हाईड अँड सीक म्हणून आपयतात पूण हो खेळ बारीच एक जोक तशें दिसता हास्यास्पद कशें म्हूण सांगतात गे तुमी तो खेळ कशें खेळटात म्हूण गोत्ता हांव तुमकां पळया एकलो वा एक भुरगें पयलें वचून लिपोन रावता आनी लिपोन रावतना कितें करता दोळ्यांक हात धरता पूण थोडे फावटी बोटाच्या इडांतल्यान पळयलां आसतलें उरलीं खंय लिपोन रावतात म्हणून पूण सडावो तूं त्या भुरग्यान दोळ्यांक हात धरूंक आसा आनी तितल्यार उरले भुरगे वचून लिपोन रावतात आतां चिंत्या ते कोण भुरगें उरल्या भुरग्यांक सोदूंक वता पळया ताणें भितर रुमा भितर वचचें म्हणून लिपोन रावचें म्हूण ना रुमा भितर लिपोन रावलें जाल्यार ताणें दोळ्यांक हात धरचे म्हूण ना पूण मोदें हॉलांत आसतनाच रावलें जाल्यार ते भुरगें कितें करता दोळ्यांक हात धरता आनी ते भुरगें चिंतता की हांवें दुसऱ्यांक पळयना जाल्यार दुसरी म्हाका पळोवची नात म्हूण होय की न्ही जे कोण भुरग्यान उरल्या भुरग्यांक सोदून काडूंक आसा पळया तें भुरगें चिंतता हांवें दोळ्यांक हात दवरलो जाल्यार उरलीं भुरगीं म्हाका पळोवंक शकची नात म्हूण एक्चुअली पळोवंक शकतात होय की न्ही आतां कण्णा मुच्चाले आनी आईच्या खेळाक कितें आईच्या वांजलाक कसलो संबंद आईच्या वांजलांत रक्तस्त्रावाचे पिडेन कोसटून आशिल्ल्या एका स्त्री विशयंत आमी आयकलें आनी ती एका रितीन कण्णा मुच्चाले खेळटाली ती कितें करता ती जेजुतावन सुकोवन घेवंक प्रयत्न करता वा जेजुतावन लिपोन रावंक प्रयत्न करता पूण तिका साध्य जागी ना ती कितें लिपोन रावंक प्रयत्न करताली तिका लज दिसताली कित्याक ती रक्तस्त्रावाचे पिडेन कश्टताली भोवन न्ही भयणीनो हें त्या वेळा मात्र न्ही आतांय स्त्रियो ह्या विशयंत उक्त्यान उलोवंक लजेतात म्हाका कळीत आसा आमच्या घरा भोंवतणी हिंदुवांचे केन्ना एका स्त्रियेक मासीक स्त्राव जाता आमच्या कोंकणीन सांगचें जाल्यार म्हयन्याचें जाता तिणें घरा भितर रावंक नासलें कोडक्यांत तिका एक जागो आसलो आनी थंय रावचें आसलें आनी तिका सांगचें आसलें पिदाय म्हळ्यार भायली तुवें भितर येवं ना भायर रावंक जाय आनी आजुनूय थोड्या हळ्यांनी असली संस्कृती आसा पळया त्या वेळार उपयोग करचे पॅड सॅनिटरी पॅड कोण उक्त्यान व्हरूंक धैर्य घेता आमी म्हणटा आमी इतली प्रगती जोडल्या इतले मॉडर्न आमी शिकल्या तशें केलां अशें केलां आनी असल्या काळारच ती एक लजेची गजाल तर त्या काळार कितली आसची ना मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो आनी त्या देखून ती लिपोन रावंक प्रयत्न करता
तिका लोकांनी मात्र सांगलेले नाही तू अपवित्र, तू अशुद्ध. ती तशीच लेखताली. लेखताली म्हळ्यार लोकान तिका तशें चिंतीशें केल्लें आनी तसली समाज थंय आसली आनी जे कोण तिका आपडलें जाल्यार तेय अशुद्ध जातात अशें ते चिंताले. त्या देखून लोकांक आपूण असल्या पिडेन कश्टता म्हूण कळून नजो. लोकान म्हाका मस्किरी करून नजो अशें ती चिंताली. आनी त्या देखून जेजूय अशें करीत कोण ना. एखाद्या वेळा जेजूक हांवें सांगलें, जेजूच्या मुखार हांव पडलीं जाल्यार, एखाद्या वेळा जेजूनी म्हाका तिरस्कार केलें जाल्यार हांवें कित्याक तसलें रिस्क घेवचें. त्या देखून ती जेजूत हांव लिपोवंक प्रयत्न करता. तिका कळीत आसलें जेजू म्हजें आखरेचें ऑप्शन, तरी तिका मुखार वचूंक धैर्य ना. तिका जेजू लागीं वचूंक जाय, पूण जेजूत हांव लिपोवन रावता ती कित्याक मुखार वचूंक धैर्य ना. पूण तिका लिपोवन रावूंक जालें ना. तिका लिपोवन रावूंक जालें ना. एकडच्यान तिका जेजू जाय, जेजू मात्र आपणाक गूण करता म्हूण तिका कळीत आसलें आनी जायत्या दाक्त्यार लागीं ती गेल्ली, जायते टेस्ट केल्ले, सक्कट जाल्लें, पूण कोणेय तिका बरी भलायकी दिवंक ना. तरी त्या देखून आतां लास्ट ऑप्शन जेजू. तें तिका कळीत आसलें. पूण जेजू मुखार कशें वचें? एखाद्या वेळा मुखार पडलीं जाल्यार उरल्या लोकां भशेन ताणेंय म्हाका फाटीं लोटलें जाल्यार कितें करचें? ना, जाल्लें बरी जावं दी म्हूण ती जेजूक आपडटा. तिका लिपोवन रावूंक जाय आनी जेजू कळनातलें बरी तिणें आपडचें आसलें. आनी तिणें आपडलें, पूण जेजूक कळ्ळें. ती आतां शिरकोन पडली. ती आतां शिरकोन पडली. जेजू म्हणालो, म्हज्या आंगवस्त्रां कोणें हात लायलो? कोणें म्हाका आपडलें? शीस म्हणटात, आरे सायबा, इतलो लोक आसा आनी हांगा सोलोंक समा वाट ना, पांय दवरूंक जागो ना, लोक सगळो आंगार पडटे आसा आनी तूं विचारताय कोणें म्हाका आपडलो? सेन्स आसा की तुवें विचारच्या सवालांत? सेन्स आसा. सेन्स आसा. सक्कडांनी आपडला वय, सक्कडी म्हज्या आंगार पडटात वय, पूण ह्या स्त्रियेन आपडल्यांत कितेंगी एक विशेष आसा. सक्कडांनी आपडलेले बरी तिणें म्हाका आपडोंक ना, आनी मात्र न्ही, तिणें आपडच्या जाग्यारच सापडला. म्हणजे तिणें आपडले तक्षण म्हजे तावन गूण करची सकत वाडोवन गेल्या. त्या देखून तिणें आपडोंक जाय त्या जाग्यारच सापडला आनी कशें आपडोंक जाय त्याच प्रमाणे तिणें आपडला. आनी जेजू म्हणटा, बाये, तुज्या भावार्थान तुका बरें केलां, समाधानीन वच, तुज्या पिडेंतले तुका सुटका जावं. कितल्या अपुरबायचें घडीत मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. पळया, माजर दूध पियेतना दोळे धांपून दूध पियेता काय, म्हणजे उरल्यांक कळूं नजो म्हूण. कशें कण्णां मुच्चाले खेळटाना तो भुरगो दोळे धांपता आनी चिंता हांवें दोळे धांपल्यार उरल्यांकय दिसना म्हूण. तशेंच
ही स्त्री जेजुतावन लिपोवन घेवंक प्रयत्न करता जाल्यार जेजुतावन तिका लिपोवन घेवंक जावंक ना. आनी जायते फावटी आमी अशेंच करता, दोळे धांपून दूध पिवंक प्रयत्न करता आनी आमी चिंतता हांवें दोळे धांपले जाल्यार उरले कुर्डे जातात, उरल्यांकी म्हजे विशेन पळोवंक जायना म्हूण. आनी जेजुतावन आमी अशें लिपोवन रावंक प्रयत्न करता. पूण जेजुतावन लिपोवन रावंक साध्य आसा गी? खंडीत ना. कितले प्रयत्न केल्यार साध्य ना. आज लोक सकट ताच्या आंगार पडता आसतना सयत त्या स्त्रियेन फाटल्यान तावन येवन खंय गी तिणें वस्त्र कापडलें तें जेजूक कळलें. वय मुखार भोव न्हू भयणीनो, जायते फावटी ह्या स्त्रिये परी आमकांय लज जेजू मुखार येवंक, आमकांय एका रितीची कावजेणी जेजूकांय आमकां नेगारता कोण ना, आमकां फाटी लोटता कोण ना. थोडे फावटी आमकां लोकाचें बे लोक कितें म्हणटा. कुमसाराक गेल्यार हांवें लायनीर रावल्या वेळार उरलो लोक म्हाका पळयल्लो कितें म्हणटा. हांव मिसाक गेल्ल्या वेळार कितें म्हणटा. हांवें सक्रामेंताच्या आराधना जाता आसतना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणून हात वयर घाल्यार उरले आसतात कोण ना. हांव सदांय मिसाक वेताना लोक म्हजी मस्किरी करीत कोण ना. हो कांय सांत जाता गे, हो कांय गांधी जाता गे अशें म्हणटा कोण ना. पळया, आमकां एका रितीची कावजेणी आसा, खावजेणी आसा. पूण म्हाका भोव न्ही भयणीनो, त्या देखून आमी जेजू थंय वचूंक लजेता, भियेता. एक कडच्यान जेजूचें बे आनी एक कडच्यान लोकांचें बे. पूण जेजू आमचे दोळे उक्ते करूंक राखोन आसा आनी आमी ताचे थंय वचचें म्हूण तो आशेते आसा. वय मुखार भोव न्ही भयणीनो, आमचे थंय आसची लज, आमचे थंय आसचें बे, आमचे थंय आसची कावजेणी जेजू पळयता, जेजू कळीत आसा. ते मात्र न्ही आमचे थंय आसचें उणेपण मात्र तो पळयता न्ही, आमचे थंय आसचें बरेपणूय तो पळयता. आमकां जेजूचो मोग करूंक जाय, जेजू थंय वचोंक जाय, जेजूचें उतर आयकूंक जाय, ताच्या सांगातपणान वाडोवंक जाय, पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय, त्या प्रमाणे जियोंक जाय, हो नियाळ आयकूंक जाय, त्या प्रमाणे जियोंक जाय. मिसांत बऱ्या रितीन भाग घेवंक जाय, पातक करनासतना रावोंक जाय. आमकां हर एकल्याक बरें जावंक जाय. कोणाकी आमकां येमकोडाक वचोंक नाका, आमकां सगळ्यांकी बरें जावंक जाय, सर्गाक वचोंक जाय. आनी त्या देखून आमी प्रयत्न करता. आमी कोणी येमकोडाक वेचे तितले पातकी न्ही. आमचे थंय बरेंपण आसा आनी बरेंपण मुखारसून व्हरूंक आमी प्रयत्न करता. आनी जेजू तेंय पळयता. पळया, स्त्रियेक जेजू थंय येवंक बें आसलें वय, लोक कितें म्हणटलो म्हणची कावजिणी आसली वय, पूण तिणें एक धैर्य घेतलें. पळया कशें जाता म्हूण. पळया, जेजू तिचे थंय आशिल्लें तें बरें मौन पारखिता. तशेंच आमी जेजू थंय येवचें थंय, जेजू बरी जावचें थंय जे कितें प्रयत्न करता, जावंक परत इल्लेशें 1% जावं पुरो आमची मागणी बऱ्या रितीन म्हणची. कुटुंबाचो तेर्स सुखय नासतना रावचें. हर एका दिसा म्हणले बरी बायबल वाचचें, जेवणा पयलें आनी जेवणा उपरांत मागणें करचें, देवाक अर्गां दिवचें. हर एका दीस सकाळीं उठले बरीच तो दीस देवाक समर्पण दिवचो आनी राती न्हिदच्या पयलें तो दीस कसो जालो म्हूण पळोवंक प्रयत्न करचें, एक विमर्शो करचो आनी जोडलेल्या बेसांवा खातीर अर्गां दिवची, केल्ल्या चुकी खातीर बोगसाट मागचें. पण हे सकट ल्हान ल्हान कामां, ल्हान ल्हान करण्यो, पूण आमी केल्ल्यो जेजू पळयता आनी कितें करता तो? त्यो करण्यो आनीक बऱ्यान करूंक कुरपा दिता. पण ह्या स्त्रियेन जेजूक आपडलें, जेजूक कळ्ळें आनी उपरांत कितें करता? तो तिका बेसांव दिता आनी म्हणटा, स्त्रिये वच, तुजी पिडा तुका गूण जाली. तशेंच
जे कितें आमचें तें आसचें उणेपण आमी काडून उडोवंक प्रयत्न करता आनी जे कितें आमी जेजू बरी जावंक प्रयत्न करता तेन्ना जेजू आनी इल्लें बेसांव दिवन आनी कितें चड करता आनी कितें चड करता. पळया वात पेटोवन आसतना वा त्या वातीक आनी इल्लें तेल वतलें जाल्यार कितें जाता, ती वात आनीक बऱ्यान पेटता. तशींच आमचें तें कितें बरें मन आसा पळया, ताका आनी इल्लें प्रेरण जेजू दिता. आज हांव 5 मिनटां वगेत रावन बसून मागणें केलें, फाल्यां आनी एक 6 मिनटां, परवां आनी एक 7 मिनटां, परवां आनी एक 8 मिनटां, परवां आनी एक 10 मिनटां करूंक म्हाका मन येता. खंय तावन आयलां मन? तें जेजूतावन. म्हाका पवित्र सक्रामेंता मुखार बसलें जाल्यार बरें जाता. तर आनी मुखार हांव खंयचेय कश्ट आयिल्ल्या वेळार, खंयचीय बेजाराय दुसरिल्ल्या वेळार जेजू लागीं वचोन सांगता. आज हो नियाळ आयकूंक बरो जालो. जेजूच म्हजे लागीं उलयलो म्हणून बगलें. फाल्यांतान हांव हें आयकता मात्र न्ही, उपरांत म्हजे इतल्याक ध्यान करता. जेजू म्हाका पर्सनल जावन कितें सांगता तें सोदून काडूंक प्रयत्न करता. पळया, आमी एक मेट काडलें, आतां आनी एक मेट काडूंक उर्बा आयल्या, आनी एक मेट काडूंक खुशी जाता, आनी एक मेट काडूंक प्रेरण मेळटा. खंय तावन? जेजू तावन. त्या देखून मुखार भोव न्ही बरी न्हू, जेजू आमचें तें आसचें उणेपण, पातक, बेजाराय, नासमाधान पळयता मात्र न्ही, आमचें तें आसचें बरें मोनय पळयता. त्या देखून जेजू लागीं वचूंक, जेजूक आपडोवंक आमी फाटीं सरचें नाका. आमी फाटीं सरचें नाका. ताका आपटुया, ताका पळोवया, ताचे मुखार पडया आनी अशें ताचें तावन बरेंपण जोडया. भोव न्ही बरी न्हू, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे स्टॅनी पसन्ना बेजे मंगळूरू, तशेंच ॲरन ॲग्नेल पिंटो जेप्पू मंगळूर जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांचे नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. ते सांगता जोस एव्हलिनो सुवारेस म्हापसा गोवा, देवा दिन जाल्लो दीस, सर्वेस्पोर देव ताका सस्नीक विशय फावो करून दी म्हण आमी मागया. ही घडी सर आमची मागणी ते सवा उडासाक हाडया. जेजूचो आशिर्वाद तांचेर मागया. सर आमच्या दानीचो, बेनिफॅक्टरांचो, हो नियाळ आयकतल्या हेरांक धाडटल्या, सर आमच्या आत्मीक आनी सामाजीक कार्यांत आमकां उत्तेजन आनी आदार दितल्या, तशेंच प्रत्येक जावन जे कोणी तांची ते संवाद धाडल्यात तांचो समेस्तांचो आमी उडास काडटा आनी देवाच्या आशिर्वादान तांचेर मागता. मोगड्या जेजू, म्हाका तुजे तावन लिपोवन रावूंक नाका. म्हाका तुज्या दोळ्या मुखार येवंक जाय. म्हाका तुका आपडोवंक जाय. म्हाका तुज्या वेंगेंत रावंक जाय. जेजू, म्हाका तुजो कर तुज्या बेसांवांनी बर. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगचेनो, कार्मेल प्रेरणा विशेंत एका भयणीन धाडलेलो संदेश तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां. गुड मॉर्निंग फादर, बेसांव दिया. तुमकां देव बरें करूं म्हूण सांगता. कित्याक म्हळ्यार हेज्यो कार्मेल प्रेरणांत मेळचे आमकां देवाचें उतर आनी समजुनी इतली अपुर्बायेची की एक एक पुटी दोन पुटी आयकोंक आमी आशेता. दोन पुटी घालता आनी दोन पुटी आयकता. कित्याक तितलें बरें जाता आयकोंक अशें की ह्या उतरा मुखांत आमकां आमची जिणी कितली बरी करना चेंज करची म्हणून सांगून तशेंच हांवें चिंतचें म्हज्या देव बरें करूं. असलें बरेंपण तुमकांय मेळ्ळां जाल्यार देवाक जावं अर्गां. आमी आमचें प्रयत्न करचें आनी उरलें देव ताचें काम करता. तुमच्या उत्तेजनाक, तुमच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी तुमकां हो नियाळ सीदा आमचे तावन जोडूंक जाय.
वा तुमकां तो वेळार मेळना वा कोण धाडटात ती धाडूंक चुकतात तर तुमचे नंबर आनी तुमचें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.